सासनाच्या राया अमर अदृश्य एकल्यास खऱ्या देवा तुका जाव मान महिमा पदवी सासनाच्या ससनाक आमेन. सर्वेस परा सर पदवीरा देवा तू आदी आसलोय आता आसाय सदांकाळ तुझी पदवी हाती घेऊन तू राजवट सोलोंक लागलाय देखून तुका आमी अर्गां दिता. वय बापा परत एक नवो दीस तुवें आमकां दिलाय. तुज्या हजारपणांत बापाच्या पुताच्या पवित्रत्म्याच्या एकवटांत तुवें आज आमकां हाडलाय सम्या ह्या पासून तुका अर्गां दिता. वय जिवंत जेजूचेर भवर्त दवरलेली धर्मताची शिकोवण आयकोवच्यांत मागणें करच्यांत ती वेळ करची जाली. कशें मोरी जेजूच्या पांयां तळा बसून जेजूक आयकतली त्याच जेजूक आयकोंक सोम्या आज आमकांय एक अवकाश तुवें दिलाय सोम्या ह्या पासून तुका अर्गां दिता. वय सोम्या वो वेळ तुका आयकोंक वय बापा तुवें तुज्या एकल्याच पुता जेजूक धाडलोय आनी ताचें उतर आयकोन जियोंक तुवें आमकां फोव केलाय. वय बापा ह्या वेळार त्याच पवित्रत्म्याच्या सक्तीन तूं आमकां बरें तुजें उतर परगट करूंक तुजें उतर वाचूंक आनी तुजें उतर आयकोंक आमकां तूं सुडसुडीत कर. तुज्या पवित्रत्म्याच्या सक्तीन तूं आमकां भर म्हूण मागता. हे मागणें करता बापा तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारी धाडलो ताका सत्पंतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक बगार ताका सासनीक जिवीत मेळच्या खातीर. जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसूं. सगळ्या संवसाराक आज निमाणो ब्रेस्तार. सगळ्या संवसारार हर एक वर्सा कशें करतात तेंच आचरण कर्ण आसात. पूण जाय की मोगाच्या भावा भयणीनो निमाणो ब्रेस्तार कितें म्हणून सोम्याचें जेवण जेजून केल्लो साक्रिफीस. आज जेजूचो मोग कितें म्हूण आज आमकां आज मात न्ही हांगा हर एक दीस वय म्हूण पूण आज हो ब्रेस्तार आमकां निमाणो न्ही आमकां पयिल्लो. जेजून आमकां सोडयलां वय म्हूण जेजून सोडयलां देखून जेजू आसा बापाच्या उजव्या बसोन आसा देखून ताका अर्गां दिवंक कशें मोरी जेजूच्या पांयां तळा बशिल्ली कशें ते धर्मदूताचे सांगता देवाचे उतर ते दिवन आशिल्ले सगळे जिवंत क्रिस्ताचेर विश्वास दवरलेली धर्मदूताची उतरां आयकोवच्यांत आनी मागणें करच्यांत ती आपलो वेळ करची जाली. हेंच भाग आज आमकां मेळ्ळां की ना देखून जेजून आमकां एक देख दिल्या मोगाच्या भावा भयणो. कित्याक जेजू ह्या संवसाराक घेवन आमकां ताणें सुडवण दिल्या की ना सुडका दिल्या की ना. सगळें जिवीत कश्टांत घालन ताकाच ताणें कश्टांत घालें आनी आमकां कश्टांत आसलेल्यांक आमकां कश्ट निवार करच्या खातीर संवसारांत जियोवच्या खातीर की त्या सर्गींच्या राजांत हांवें आसच्या खातीर तुमी हर एकल्यानी संवसाराच्या हर एका मनशांनी आसच्या खातीर ताणें ह्या संवसाराचो त्याग केलो आनी हो त्याग उगडास करूंक मात की आमकां करूंक आसा. जेजू ताचे जिणयेंत कितले कस आसले वय मू बरें खरनंत गेलो जेजू वय मू सगळ्यांक ताका कश्टिल्ल्यांक ताका वायट उलयल्ल्यांक ताचेर थिंपी उडयल्ल्यांक सगळ्यांक कितें जेजून केलें कितें केलें धरलें आनी मारलें न्ही गे ना सगळ्यांक बोगसून गेलो न्ही गे वय काय म्हणून आनी गे कशें ताणें सोंसून व्हेलें न्ही गे कित्याक सोंसून व्हेलें ह्याच खातीर बापान ताका धाडिल्लें कित्याक म्हज्या भुरग्यांनी सगळ्यांनी हें करी जे म्हूण आज कोणी करतात गे. देखून आज वो उगडास करूंक आसा मोगाच्या भावा भयणीनो आनी निमाणें मुसर जेजू गेलो बोगसून गेलो आनी निमाणें त्या खुर्सार तावनी जेजून कितें केलें आयका. लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 20 आनी 3 वळू 30 आनी 4 लूक चॅप्टर 23:34. आनी जेजू म्हणालो बापा तांकां बक्षी. पळया मोगाच्या भावा भयणो जेजूची देख वय मू आज ही देख तुवें आनी हांवें घेजय. कालच हांवें म्हज्या कानांनी आयकल्लें घडीत तुमच्या मुखार दवरता. काल एक मोर नाशिल्लें कित्याक हांव आज उडास काडटा म्हळ्यार जायत्या फावटी म्हज्या शिकोवण्यान तुमकां सांगलां त्या मनशा विशयान. हांव ल्हानपण आसतना म्हाका एक तरबेती दिल्ली टिंबर कामांत गाडयेचो कंडक्टर जावन राती रूख सोरचें पुराय काम शिकयल्लो एकलो परच्या दिसा अंतरलो. जावं पुरो ताणें दैत्य बरेंपण केलां ना म्हणून ना पूण कालच्या दिसा श्रद्धांजली दिता आसतना ताच्या सांगाता आसलो आमच्या सांगाता आशिल्ल्यान श्रद्धांजली दिल्ली
पूण म्हाका सगळें जिवीत कळीत आसा की ना हो मनीस कसो आलो कितें म्हणून. आनी त्या मिसांत ताचो बाप्पू पाद्रा प्राय जाल्या, मस्त प्राय असो पाद्रा, ताका मीस पिटोवंक आनी जायना, बेत करून आसता जायतो प्राय असो पाद्रा. तांचोच काशा बाप्पू तांच्या कुटुंबान जायतीं मरणां जालीं, हर एका मरणां तो पाद्रा भायलो तो नॉर्थांत आसा. आनी ताणें थंय श्रद्धांजली दिताना ताणें गेल्लीं कामां म्हज्या बापाय खातीर हांगा एक बांदून दवरलां, एक बस स्टॉप बांदून दवरलां आनी तें केलां, जागे केल्यात, तें गार्डन केलां आनी कृशी केल्या, ताका तें प्रायज मेळ्ळां, हें प्रायज मेळ्ळां अशें म्हणून तो गेलो. नांव गेलो खंय सरी जेजूची ताका वळख जाल्या, ह्या मागण्यात आयला, ह्या मिसाक आयला म्हणलें एक उतर ना. सगळें जालें निमाणें. त्याच पाद्राबान बाप्पा मोर्न बेंजार केलें, सगळें जालें. मागीर निमाणें मोर्न उठोवंक आसा न्ही, व्हरूंक येच्या पयलें 1 मिनीट रावा म्हणलो. आनी तोच ताचो बाप्पू पाद्रा प्राय असो जाल्यार पळय कशें आसत. म्हाका बारी संतोश जालो मुगाच्या भावा भयणीनो. ताणें सांगलें जावं पुरो तुमकां बरें बरें दाखयलें, पूण ताचें तें आशिल्लें इतलें खोटेपणू, इतलो खोटो तो आशिल्लो, इतलो रागिश्ट आशिल्लो, इतलें दुसऱ्यांक ताणें वायट केलां, हें सगळें केलां सांगूंक ना. पूण सम्या आज तो ते निर्जीव आसा, पूण तूं आयकता या नाहवणा, पूण सगळीं ताच्या खातीर मागया. कित्याक ताणें खोटेपण केल्ल्याक त्या खोटेपणान तो वयर येतलो म्हणल्यार आमकां भरवंसो ना, पूण ताका भरवंसो आसा. पूण त्या ह्या जाकान सांगलें की नासत कसलें एक म्हाका एक इतलो संतोश जालो देखून आतां दाखलो तुमच्या मुखार दवरलो. देखून मोगाच्या भाव भयणो जेजू आयिल्लो कित्या खातीर ह्या संवसाराक. तेंच आमी आतां आयकुया मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वर 10 वळू 40 आनी 5. मार्क 10:45 आमी आयकुया. जेजू आमकां एक देख दिता. ही देख हर एक वर्सा मनीस कितें करता, हें हर एकी काल भेटयता मात्र मोगाच्या भावा भयणो हातूंत एक सत लिपोवन आसा. हें सत हांवें तुवें जाणा जायचें. जेजून आमकां सुटका दिल्या, जेजून आमकां बरें केलां, ताणें आमकां सगळें आमकां एक कितें म्हणटा एक सिस्टम जेजून हाडलां वयमू. पूण आमी हेरान थंय देवाक आनी पेल्याक मानूंची जिणी जिये जाय. कित्याक म्हज्या खातीर तुमी म्हजी सेवा करच्या खातीर म्हाका देवान धाडूं ना या हांव येवं ना. बघा रे हांवेंच तुमची सेवा करच्या खातीर म्हणटा देवाचें उतर. पळय वास मनशा पोती हेरांनी आपणाची साकरी करी जाय म्हण येवंक ना. बगार आपणेच हेरांची सेवा साकरी करी जाय म्हण आनी समेस्तच्या सडवणे पसत आपणा सुस्स जीव दी जाय म्हण आयला. पळया मोगाच्या भावा म्हणून जेजूचें उतर वयमू. कितें म्हणटा आपूण तुमी म्हजी सेवा करच्या खातीर बापान म्हाका धाडूंक ना, पूण हांवेंच जावन खुद्द तुमची सेवा करच्या खातीर. असो अर्थ कितें, असो अर्थ कितें. आज हे देवाच्या उतरांत परत वाचतीत वळू. मनशा पोती हेरांनी आपणाची साकरी करी जाय म्हण मनशा येवंक ना. पोती हेरांनी आपणाची साकरी करी जाय म्हूण येवंक ना. बघा रे आपणेच हेरांची सेवा साकरी करी जाय म्हण आनी समेस्तच्या सडवणे पसत आपणा सुस्स जीवस दी जाय म्हण आयला. पळया मोगाच्या भावा भयणो ही देख जेजून दिल्या गिना. जेजूच्या जल्मातान कुर्साच्या मरणा मसारी देख दिल्या गिना. तर आज हें उतर आमकां एक देख जावन आसा. देखून आमच्या जिवितांत हर एक दीस म्हणल्यार बरें आमी नवें जाय. कोण सकाळीं एकी उठता पळय तो नवोच उरता. काल उठल्या फावना, उठोन हिंतीन पोवचें न्ही, वॉकिंग करचें न्ही. पयलें उठोन पयलें सम्याक मेळचें, जेजूक मेळचें, ताचें उतार घेवचें. आनी उतार ताचें घेता आसतना मोगाच्या भावा भयणो देखून एक ल्हान कंतार आसा कसो जेजून आमचो मोग केलो म्हणून. जेजून आपल्या सिसांचो मोग केलो आखेर पर्यंत. मेजार तावन ओटोन घेतलो तो आलो आपल्या हातान. कमराक ताणें बांदिलो वतले उदक आयदनान. दूंक लागलो पायसी सांचेर आपल्याच हातान. जाणा जाया तुमी भावानो म्हज्या हांवें कितें केलें म्हणून तुमकां हांव आशेतां करच्या मोग सर तुमी. जसो हांवें तुमचो मोग केल्या बरी
मोकेलो अखेर पर्यान जेजून आपल्या शिसांचो पेद्रू सरसेन आयिल्लो पेद्रू आंकाण म्हणालो पायदूंक केदीन चडचो ना सोमी जाप दिवन म्हणालो कळीत ना तुका अर्त्या मिस्तेराचो अखेर पर्यान मोकेलो जेजून आपल्या शिसांचो पेद्रूक सांगी लागलो पायदूंच्याक तूं सोड म्हाका नांतर आसो ना वांटो मोजे संगी काय तुका पेद्रून सांगलें तूं सौम्या सगळोच म्हाका अखेर पर्यान मोकेलो जेजून आपल्या शिसांचो ताचे बरी करूंच्याक देख ताणें आमकां दिल्या जावचो नासा करवर्तो केदीस धन्या प्रास आपल्या क्रिस्त आमच्या मेस्त्रीची देख आमी घेवया जाणा जाया तुमी भावानो म्हज्या हांवें कितें केलें म्हणून तुमकां हांव आशेतां करच्या मोग सर तुमी जसो हांवें तुमचो मोग केल्ल्या बरी जसो हांवें तुमचो मोग केल्ल्या बरी जो शुभ वर्तमान अवस्वर 13 14 नुसार आमी आयकुया जॉन 13:14-17 हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी सोमयान तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाचे पांय धुयजे मोगाच्या भावा भयणीनो आज पांय धुवचे म्हळ्यार जेजून शिसांचे पांय धुताना कोणाक म्हणी उतर फ्रायच्या हाण बसयल्ले गे जेजून कित्याक म्हळ्यार एक तरणाटो मनीस मात्र आनी एकल्याच्या गरजां म्हळ्यार ताका सेवा दिवंक जाता वैमू आतां प्रायच्या मनशांक आनी एकल्याचे पांय धुवंक जाता ते ताणें जिणयेंत तांणी तांचे पांय धुवंक जाता ते प्रायच्या मनशांक पूण असो अर्थ कितें जेजून कितें केल्लें काम हांव कितें मुखार करूंक वता तें तुमी करी जाय म्हणल्या खातीर शिसां खातीर आज जर तूं सोम्याचो शिस म्हूण तूं स्विकार करताय जाल्यार आज तुका सोम्यान विसरून काडलां जाल्यार तुवें त्या सोम्याची देख घे जाय हांवें त्या सोम्याची देख घेवच्या खातीर देखून ह्या फुडा म्हणी मनीस जाणा जावन दी मोगाच्या भावा म्हण देखून जाणा जा देवाक तुज्या म्हळ्यार अर्थ कितें आज हो दीस कसलो दीस कित्याक जेजून आमकां सुडका दिवंक आसा आमकां रडोंक न्ही रडोंक आसलेल्यांनी सुडका दिवच्या खातीर जेजू आज ते तांचे शिसांचे पांय धुवंक वता आनी लोकांनी कितें केलें आज तेंत धरून धरले पांय धुले जाले कशें पांय धुवचे आनी मुखली वळवास हांवें तुमकां केल्ले बरीस तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक देख दिल्या आयकलें गी मोगाच्या भावा भयणीनो जें कितें हांवें तुमकां केलां हें कोणाक सांगिल्लें त्या शिसांक सांगिल्लें जें कितें हांव तुमकां करतां तें तुमी मागीर तेजो जेजू जिवन जाता म्हणसर तांकां कळीतच जावना तें पूण जेजू जिवन जाल्या उपरांत त्या पळयतात तुमच्या सक्तीन भरल्या उपरांत ते फाटी सरले गी मोगाच्या भावा भयणीनो तांणी तांचें काम केलें गी ना जेजून कितें करूंक सांगिल्लें जेजू आसतना तांकां करूंक जावना जेजू बापा सरशीं गेल्या मागीर तांणी केलें गी ना धैर्यान भरलें गी ना धर्मदूत देवाचें उतर परगट करूंक लागले गी ना सगळे भावार्थ स्वीकार केल्ले मात्र मोगाच्या भावा भयणीनो जिवंत जेजूचेर भावार्थ स्वीकार केल्ले काल त्या मिसाच्या बलिदानान आमी आयकलें फादराबाचे हर एक उतर हांव चीत दिवन आसलो जिवंत जेजूक मुखार दवरले त्या याजकान आज मोगाच्या भावा भयणीनो आमी चिंतूंक आसा आज याजक जायते याजक आज जिवंत जेजूचें नांव घेवन मुखार आसात देखून मोगाच्या भावा भयणीनो पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 5:5 फर्स्ट लेटर ऑफ पीटर चॅप्टर 5:5 आयकुया आमी तेच परी तुमी तरणाट्यानो आं तुमच्या वडिलांक कालजया म्हळ्यार हांगा तरणाट्यान कित्याक जेजून तरणाट्यांक तुमी विसरले कित्याक तरणाट्यांक विसरले आमकां कळत जाय मोगाच्या भावा भयणीनो तुमी तरणाट्यानो
तुमच्या वडिलांक काल जया तुमच्या वडिलांक घाल जाया तुम्ही समेस्त लानवय काय पांगोन एकामेकाचे सेवाक जया एकामेकाचे सेवाक जाया लानवी काय पांगोर न्हू एकामेकाचे सेवाक जाया कित्याक जेजून सेवा केल्या गिना जेजून सेवा केली तीच सेवा तुम्ही करी जाय तुम्ही लानवी काय पांगरी जाय तुम्ही ल्हान जाय कालतें जाय आनी कालतें जाताना मात्र हें साध्य ती सोम्याची सेवा करूं त्या दाळ तुका कळ्ळी जातलें जेजून म्हजे खातीर जीव दिला हांवें जेजू खातीर कितें केलां आतां तुमकां जेजून आमच्या खातीर जेजून जीव दिला जेजू खातीर आमकां मरोंक न्हय जीव दिल्ल्या जेजू खातीर तुवें आनी हांवें खंयच्याय परिस्थितींत सोम्या खातीर उबें रावंक समजलें जेजून आमच्या पथका खातीर आमच्या सगळ्या संवसाराच्या पाताक आपणाचेर घेतले आनी ताणें त्या कुर्सार खिळायलें त्या रगत व्हारोवन ताणें आमकां सुटका दिली तो मेलो आनी जिवंत जालो हांवें आनी तुवें मरोंक न्ही जिवंत जावं आनी कुडींत जीव आसतना सोम्या खातीर जिवच्या खातीर मगाच्या भावा भयणो जेन्ना तूं ल्हान जाताय ल्हान जायनाय खालतो जायनाय तुका सोम्याचे गूट खळीजच जायनात मगाच्या भावा भयणो आमी खाली बैल्या दिश्टीन मात्र वेता कितें करूंक आसा तें मात्र करता ताचो गूण अर्थ तुका खळीत जायना खळीत जाल्लो एकलो आसा ग्रेस्त मनीस ह्या बायबलांत पळया जाकेव दिवंक ताका खुशी ना तो दिवचो मनीस न्हय दिवचो मनीस ग्रेस्त जाता म्हाका सांगा एक मनीस दिता जाल्यार तो ग्रेस्त जावंक केदींच साध्य ना बागार दुसऱ्यांचे अंत खाण घेता जाल्यार मात्र तो ग्रेस्त जाता ताका दिवचें मोहन ना आनी हें मोहन जाकेवाचें आसलें जाकेवाची ग्रेस्त काय वाडली सुंकागार म्हणटाना पळयतात आतां पुरा मोबायलांत म्हणजे ऑनलायन जालां पयशे पयले एक सकाळीं सांज म्हणटाना व्हडल्यान एक टिप्पार घे 2 टिप्परां लोड पयशे भरून व्हरताले खंय टोल गेटीन तितलो पयसो पडटालो पडटा की ना सकाळ सांज जाता पूण म्हाका तसलो पयसो भरिल्लो त्या जाकेवाक आनी जेन्ना जाकेवाक असली आशा आसली ताका आनीक ग्रेस्तत्व जावची आशा ताका दिवची आशा नासली पूण ताचे थंय एक आशा उपजली कोणाकय सांगलें म्हाका एक जेजू म्हणलो आसा खंय कोणगी म्हणटा जेजू एकलो आसा आतां गांवांत लोक मस्त म्हणटा तांकां कितें थंय जेजू आसा म्हणटा तो कोण म्हूण कोणे एकलो पळोवंक आयल्यार नेंगी कळचें कोणेय पळय त्या जाक्या वतान आमी आज शिकजे कसलें लिसांव पळया कशें जेजूचें काम ताणें कशें तें आपणायलें म्हळ्यार ताका एक आशा आयली सोम्याक कोण म्हणटा न्ही तो कोण सोमी तो कोण क्रिस्त कोण जेजू म्हाकाय पळयजे अशें म्हूण तो आशेन गेलो वयमू कित्याक तो रुखाच्या तकले बसला कित्याक तो मोठो वयमू आशा ताका दुसरी कांय आशा नासली ताका दिवची आशा नासली कांय जेजून कांय दिल्यार इल्लें खाण घेता आनी चलता म्हण शिंतलें जावं गिबरो दिवची आशा पूण जेन्ना जेजूक ताणें पळोवन त्या पयल्यान जेजून ताका पळयलें पळय ही आशा जर तूं जेजू सरशी येताय जाल्यार आनी कोणा सरशी येनाकात कोणीय हांगा येता जाल्यार मगाच्या भावा भयणो पाद्र्याबाग पळोवंक ह्या ब्रदरांक पळोवंक ह्या हांगा कितलो लोक येता पळोवंक कोणी येनाकात जर तुमच्या मनांत हें चिंतप जर न्हय म्हाका म्हज्या जेजूक पळोवंक जाय कितें जायचें म्हाका म्हज्या जेजूक पळोवंक जाय म्हणली आशा तुमी घेवन येया जेजू तुमकां इतलें भरतलो गी मागीर जेजू दिताना जे सोम्या म्हाका नाका हांव दिता तुका दर सोम्या म्हाका दर घे दर सोम्या म्हाका येदो म्हणसर तूं दिवची तूं जर खाण घेवची म्हाका आशा आसली सोम्या आनी म्हाका ती आशा नाका आनी म्हाका घे सोम्या तूं व्हरनोस हें बदलापण जातलें तेंत जालें जाके आयकोया लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 19:2-8 म्हणसर ऐका थंय जाक्केव नांवाचो एकलो सुंकागाराचो मुखेली आनी दुडवाद एक मनीस आसलो जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो बारीस आशितलो पूण तो मोठो जाल्ल्यान लोकांच्या केटीन ताचे वरवीं ते जालें ना देखून ताका पळोवचे खातीर तो जम्या मुखार धांवून वचून एक रुमडीच्या रुखार चडलो जमो आसा कित्याक जेजू तेन्नाच्यान वेसो आसलो त्या जाग्यार येवन पावतच जेजू आपली दिश्ट वयर लायली पळया न्ही जाकेव राखोंत आसा जावं पुरो जाकेवा कळीच जावना पूण जेजूक दिसलो जेजून ताका वयर पळयलें आनी म्हणलें आनी ताका पळोवन म्हणलें जेकेवा वेगी सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवंक जाय हें घडीत तुज्या जिवितांत जायचें म्हज्या जिवितांत जालां तुमच्या जिवितांत जायचें
आणि जेन्ना तूं सोम्याक पळोवंक जाय, सोम्याक आयकोंक जाय जेजू कोण एक सांगतात न्ही की म्हाकाय जेजूक आयकोंक जाय म्हूण तूं येताय जाल्यार कितें आतां ती तोळ वास जे केव्हा वेगी सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावा आज म्हाका तुमगेर येवन रावो जाय. जर तर जेजू तुज्या घरा येवन रावलो जाल्यार मोगाच्या भावा भयणो ताचे वरती ग्रेस्त काय तुका आसा गे. पळय तो जेजूस तुजे थंय आयलो जाल्यार मागीर तुका इसारची गरज आसा गे. त्या दळा जाकेवार म्हळें कितें म्हळें, जे केव्हा सरारा देवून आयलो आणि व्हड संतोशान ताणें जेजूक स्वागत दिलो. हें पळोवन तो पातकी मनशाचो सैरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणूंक लागलो. पूण जॅकेव सकडावचेर उबो रावन म्हणालो, ह्या संवसारांत ती जेजूच्या पांयार येता आसतना लोक गुणगुणता. पळय थंयसर गुणगुणला वय म्हूण, पूण जाकेव तांकां लक्ष दिली की ना. आनी मुखार पळय सोम्या म्हज्या आस्तींतलो म्हज्या आस्तींतलो अर्द वंटो हांव दुर्बळ्यांक वांटता. कशें परिवर्तन. आपणाक जाय सूख वसूल कर, आपणाक जाय जेजू शेशी आयिल्लो तो मेळटले म्हणून आनिल्ले रास करया म्हणून आयिल्लो तो. पूण जेन्ना जेजू मेळटाना ताचे थंय कोणें सांगलां गे, कोणेंच सांगूंक ना. दी म्हूण सांगलें जेजून काय सांगलें, पूण ताचे थंय एक बदलावण आयली. सोम्या आनी ही आस्त म्हाका नाका, कित्याक तूं म्हाका मेळ्ळोय पुरो, पण अर्द वांटो दुर्बळ्या वांटून दिलो. आनी कोणाक काय हांवें लुकसाण केला जाल्यार 4 वंट्यांनी ताका हांव पाटी दिता. 4 वांट्यांनी हांव ताका पाटी दिता. जेजून ताका म्हळें, आयच्या दिसा ह्या घराक बाच्यावी आयल्या. आयकलें गे मोगाच्या भावा भयणो, केदाळा तुज्या घराक बचावी, केदाळा म्हज्या घराक घर खंयचें हांवूच जावन आसता तें देवाचें मंदिर, हें घर. जेन्ना जेजूक तूं लागीं सरताय आनी तुका तुजीत आशा नाका, म्हजीत म्हाका आशा नाका. सोम्या हांव सगळो सांव दिता, सगळो सांव दिता, सगळोच म्हाका सडवंडारा हांव समर्पिता, हांव समर्पिता. आनी अशें तूं समर्पण करता आसतना जेजूक तूं मेळटा आसतना मोगाच्या भावा भयणीनो मागीर तुका हो संवसार नाका. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ. त्या दाळा मात्र तुका जातलें हो संवसार म्हाका नाका, तो संवसार म्हाका जाय म्हणलें चिंताप तुका येतलें. आनी जेन्ना तूं सोम्याक लागीं सरतना ही आशा धरून येता आसतना तूं मागीर तुका म्हणलें कांयच नाका, हेरांक दिवंक तूं खुशी व्हरतलोय. कित्याक जेजूची देख त्या दाळा तुजें थंय तें खरें जातलें. पळया मोगाच्या भावा भयणीनो, धर्म तुजी कृत्यां आवस्वर 20 वोल 30 आनी 5 ऐका. कित्याक तुमी अस्कत्यांक तुमी कुमो खरी जय म्हणटा देवाचें उतर, कित्याक तुमी उदार जाय जय म्हणटा. ऐका धर्म तुजी कृत्यां आवस्वर 20 वोळ 30 आनी 5 ॲक्ट 20:35. म्हज्या आनी म्हज्या सांगात्याच्या गरजे पुरते येस म्हज्या हाताच्या वावरान हांवें जोडला म्हण तुमी जाणात. तुमी कश्ट वांटकाण वावरून अस्कत्यांक कुमक करी जय, आमी सुखांत आसा जय. सोम्याच्या सेवकान जावन दी, सोम्याक वळखल्या सोम्याच्या सिसांनी सुखान जिवंक ना, संवसाराचें सूख आपणावंक ना. जर संवसाराचें सूख तुका जाय तुवें सोम्या लागीं येवची गरज ना, पूण तूं सोम्याचे कश्ट आपणायताय जाल्यार त्या कश्टांत जय दितलो तो आसा, तुज्या सांगाताच रावन तुका जय दितलो. आनी मुखार घेवच्या प्रास दिवच्यान चड दादोस घेवच्या प्रास दिवच्यांत चड दादोस काय आसा. ही सोम्याची देख आमचें तें आसा गी म्हण तुमकांच तुमी विचार. म्हाका ती आसा खंडी सांगता, तुमकां आसा जाल्यार तुमकांच विचारा. पूण हांगा आमच्या ह्या दैवीक मिसावांत हें खंडीत जावन 100% आसा. जावं पुरो थोड्यांक दुबळें आसा, हांव तें सांगना, पूण दुबळें आसा जाल्यार वचून मेळटात गी ना. तांकां एक तोंडार एक उलोवंक गी केली सांगूंक गी, तांच्या साखरी करूंक गी, या गरजां पळोवंक गी आसात गी ना. कित्याक म्हाका कळीत आसा
म्हज्या कश्टांनी म्हाका जायत्यांनी येवन थोड्यांनी पयशांनी या थोड्यांनी सांगाता येवन उलोवन गी बेड्डा कडेन बसोवन गी म्हज्या कडेन उलोवन गी म्हाका धैर्य दिलां गिना आमी दिता गिना एकामेकाच्या गरजां पावता घेवना आमी खंडीत पावता आनी तुमी आमचो भागीदार आसात म्हाकाच्या भावा भयणीनो देखून सगळ्यां थंय आमी एकाच रितीन चलोवंक आसा सोम्याची देख सोम्यान कोणाक म्हणी द्वेश केलो गी जावं दी जुदासान ताका नेगार करता म्हणून ताका कळीत आसलें वयमू पूण तसो जाल्यार द्वेश केलो गी जुदासान एकच पटी नेगार केलें वयमू विकृत केलो वयमू पूण पेद्रून कितले पटी नेगार केल्लें 3 पटी पेद्रून नेगार केल्यार पेद्रूक तें भाग मेळ्ळें पूण जुदासा मेळ्ळें कित्याक मेळूना जुदास पयशे भितर घालच्यात पंचतर आसलो बोल्सांतल्या खाण दर म्हण तेणें दिल्ले आसा ते कोणाक हांगा आमकां कळी जाय हांगा आमकां कळी जाता खाली पयशे मात न्ही पूण दावीद जुदास असो दाखलो जुदास खाली पयशे आसलो आनी दावीद सांगता ताका पयशांतले चिरयांतले इल्ले काण व्हरची संवय आसली खंय हांगा कोणाक असली संवय आसा जाल्यार सोण सोडा नाजाल्यार देवाच्या राजा आसरो ना कोणाचे काही मेळ्ळ्यार म्हणी सुद्दां ताका पाटीन दिया हो हांगा मेळ्ळे न्ही 100 रुपया हो 50 मेळ्ळे न्ही की बल सांगलचे न्ही पयलें पियेतना म्हाकाय मेळ्ळ्यात त्या टायमार मेळ्ळे हांव दितालोय पूण सम्याची वळख जाल्या उपरांत ते काही मेळ्ळ्यार ते पयशे कोणाक म्हणून दिवचे हांव दवरखण घेना मेळटाले म्हाका वाटेर म्हाका समारूच मेळ्ळ्यात ते हांव दवरखण कोणाक म्हणटा कोणी वाटेर आसतात तांकां हांव दिवचे अरे तें पडलें तर म्हणून पूण म्हाका कितें वाचलें घेवचे प्रास दिवच्यान चड दादोसकाय आसा देखून रोमन 12 9-16 आयकुया रोमाकारां बरयलें पत्र अवस्वर 12 ओळू 9-16 तुमचो मोग निश्कपटी जाय पळया तुमचो मोग निश्कपटी जायजे वायट कंटाळून बऱ्याक लब्धले तुमी जाया एकामेकाक क्रिस्ती बावंडा भशेन माईपासान चला पेल्याक मान मर्याद दिवच्यान एका प्रास एकलो पयले जया कळनातलेल्या मेनातेन आनी आत्म्याच्या उमेदीन सोम्याची सेवा करा आत्म्याच्या उमेदीन उमेद कसली आसा जाय कोडीची न्ही आत्म्याच्या उमेदीन तुमी सोम्याची सेवा करा सोम्याची सेवा करची म्हळ्यार कितें एक आत्मो तुवें वांटोवंक आसा आनी मुखार तुमकां लाभलेल्या भरोशान संतोष पावा कष्ट आनवारामध्ये सोसणीक जया मागण्यांत तीर रावा गरजेंत असलेल्या तुमच्या भावंडांक कुमोग करा मागण्यांत थीर रावा म्हाका हे मागण्या म्हणटाना बारीक आनी तो आत्म्याचें प्रेरण आसा मोगाच्या भावा भयणीनो मागण्यांत थीर रावा कित्याक मागण्या वरवीं सगळें जाता की ना पयलें तें म्हाका कळीत ना पण देवाचें उतर सत मानतना तें कळीत जाला म्हजे भितर देखून कितलो वेळ आमी मागण्यांत करता हांगा आमकां पळय कितलो वेळ आमकां मेळटा वयमू आमी मागण्यांत आसा हे मागण्यांत आसल्या वरवीं बायले वायट आमकां मेळटा येता गी भायर कितें जाता आमकां कळीत जाता गी तें पळोवंक आसा गी पूण आमकां सगळो वेळ आमी सम्यात इंच वयमू मोगाच्या भावा बिणू आनी मुखार आयल्या गेल्ल्यांक सत्कार सन्मान करा तुमकां दग दितल्यांचेर आशिर्वाद मागा दग दिल्याचे आशिर्वाद मागा आशिर्वाद म्हणलें हांवें शिराप न्हय संतोष पावतल्या सांगाता संतोष पावा संतोष पावतल्या सांगाता संतोष पावा रडतल्या सांगाता रडा सकळात ऐकलें गी संतोष पावतल्या सांगाता इल्लो संतोष पावा पूण रडतल्या सांगाता तुमी इल्लो रडा तांकां रडोंक इल्लो रडा म्हाका सट रडोंक दिनाकात मागीर तांकां संतोष तुमी हाडा हें सोम्याचें काम सोम्याच्या मनशान सोम्याक वळखल्या आनी हें काम करूंक आसा रडतल्या रडोंकूच सोडचें न्ही मागीर तूं रडोन तूं वसय नया तांकां मागीर संतोष दिवंका जेजूचें उतर सांगता तुमी रडतल्यात पूण तुमचें दूख संतोशान बदलतलें जॉन 16:20 आसा हय वास जॉन 16:20 तुमी रडतल्यात दुखेस आसतल्यात थंय उरचे नात सोम्याक वळखल्यांनी सोम्याचेर भरवसो दवरल्यांचें दूख वेतलें परतून संतोष येतलो सतत हांव तुमकां सांगता तुमी सुस्कान रडतल्यात पूण संवसार तवळ खुशाल बरीत आसतलो तुमी दुखेस्त जातल्यात पूण तुमचें दूख संतोषान बदलतलें जेजू रडलो वयमू जेजू रडों न्हय पूण जेजू रडोंच रावलो गी ताचें दूख संतोषान बदललां गी ना ताणें आमकां देख दिल्या गलातकारां बरो न्हू सांग पावल सांगता वस्पर 5:13-14 गलेशियन चॅप्टर 5 13-14 तुमी एकामेकाचो मोग करा मात न्ही एकामेकाची सेवा करा म्हणटा हांगासर ऐका भावा भयणीनो तुमकां स्वतंत्र जावंक आपोवणें मेळ्ळां म्हूण उगडास दवरा
पूण हे तुमचे स्वातंत्र्य कुडीच्या विश्वाचे ददुस्कायेक वापरी नासता तुम्ही मोगान एकामेकाची सेवा करा. तुम्ही मोगान एकामेकाची सेवा करा. एकामेका सेवा करची म्हळ्यार कितें कळ्ळें मू. एकामेका म्हळ्यार कितें कोणी कश्टांत आसा दुखांत आसा ताका सांगात इल्लो तूं इल्लें दूख बघ. तो दुखांत आसा म्हण तूं हांसा नाका. फाल्यां तुकाय दूख येतलें म्हण कळीत जावं दी. हांगा जेजू अशें सांगता. आतां रडतले सांगात तो रडता म्हण तुवें हांवें हांसचें गी ना. एकाच तरेन अशें तसो मोग करा. निजय सगळे नियमशास्त्र एक उपदेशाचेर बांदून हाडला. सगळे नियमशास्त्र एक उपदेशाचेर बांदून हाडला. तुजो मोग करताय तसो तुझ्या पेल्या सोय कर. पळया तूं जो मोग करताय तसो तुज्या पेल्या सोय मोग कर. जर तुज्या कुडीचो तूं मोग करताय जाल्यार हेरांच्या कुडीचो मोग तुका आसा की ना. तूं जसो तुका मोग आसा जाल्यार हेरांच्या कश्टांचो तुका मोग आसा की ना. तूं त्या कश्टां पडून हडताय गी ना. कांय तरी इल्लीशी म्हणी हांव मोग करता खंयच्या रितीन वय मू. एकामेका साबून मासा कशात जाल्यार एकामेकाची तुम्ही देसवाड करतल्यात देखून सत्राय करा. पळय मोगाच्या भावा बिणो हांगासर म्हळ्यार कितें म्हळ्यार जेजूची देह कितें म्हळ्यार तुजो कितलो तूं मोग करताय तितलो तुवें हेरांचो तुवें मोग करूंक आसा. देखून पळया लुकाच्या शुभवर्तमाक आमी आयकल्यार अवस्वर 22 वळ 20 आनी 6 20 आनी 7 पळया संवसारी अधिकारी आसात वय मू. तो आपलो अधिकार चलयतात पूण ते एकामेकाक झगडतात. पूण आमी सोम्याच्या सेवकांनी सोम्याक वळखल्यांनी अशें करचें न्हय म्हणटा. पूण तुमचे मध्ये तशी जायनाये. तुमचे मध्ये कोण व्हडलो आसा तो ल्हान जावं. अधिकारी म्हण आसा तो सेवक जावं. पळया तें हेडिंग वास. सकडावन्न व्हड कोण. सकडावरनी व्हड कोण वय मू. तें मागीर आमी आयको इल्लेशें. सकडावरनी आमी व्हड जावचें नाका. बगार सकटावरनी आमी ल्हान जावं कुशी वरया सोम्या मुखार. जेजू व्हड जावं कुशी वयली की जेजू सकटा मुखार सैमान तो देव वय मू. पूण त्या समासामापणाक तो लब्धोन रावलो ना. बगार मनशाचें गुलामाचें रूप घेवन वय मू. पळयांनी खुर्साच्या मरणा पर्यंत तो खालतो जालो. देखून ताका देवान अति उंच उबारलो. जर आमी हांगाच्या संवसारांत त्याच सोम्याची देख घेता जाल्यार एक दीस आमकांय तो उंच उबारतलो. कित्याक उंच आसा कोण जेजू उंच आसा वय मू. बाप उंचार आसा थंयसर आमकां तो उबारतलो. आतां वास. पूण तुमचे मध्ये तशी जायनाये. तुमच्या मध्ये तशें जायना. तुमचे मध्ये कोण व्हडलो आसा तो ल्हान जावं. अधिकारी म्हण आसा तो सेवक जावं. सांगा म्हाका या दोगां मध्ये कोण व्हरतो. जेवणाक बसता तो गी जेवण वाडून सेवा करता तो. जेवणाक बसता तो न्हय तरी पूण हांव तुमचे मध्ये सेवा करतल्या सारको आसा. पळया न्ही गी सोमी कितें सांगता. आमी कितेंय जाल्यार आमी सेवाक मात सेवा करतले. आमची सेवा तुमी करचे खातीर न्हय आमीच जावन तुमची सेवा करचे खातीर. देखून आनी एक उतर आयकुया. पळया मार्काच्या शुभवार्ता अवस्वर 10 वळ 40 आनी 3 तावन 40 आनी 5 आमी आयकुया. पळया सकटांचो गुलाम जायचे म्हणटा देवाचें उतर. म्हणजे तितून मुसर हांवें तुवें ल्हान जावचें. आमकां जेजून शिकयली ती देख ती ल्हान जावचें. कोण खालतो जाता पळय ताका देव वर्तो करता. ऐका. पूण तुमचे मध्ये तशी जायनाये. जायनाये. तुमचे मध्ये जो कोण पयलो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकर जावं दी. आणि तुमचे मध्ये कोण पयलो जावंक सोदता तो समेज तसो गुलाम जावं दी. पळया समेज तसो गुलाम जावं दी. मनशापती हेरांनी आपणाची साकरी करीजे म्हण येवंक ना. बगार आपणेच हेरांची सेवा साकरी करीजे म्हण सेवा साकरी करीजे म्हणून आणि समेज ताचे सडवणे पसो आणि समेज तांच्या सडवणे पसो तू आपणाचो जीवस दिजे म्हण आयला. जीवस दिजे म्हण आयला वय मू. पळया न्ही जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 10 वळ 11 ऐका. जॉन 10:11 पळया जेजू बरो गवळी तो आपलो जीव दिवंक आयला म्हणटा. पळय हांव बरो गवळी बकऱ्या बसत आपलो जीव दिता. पळया बरो गवळी जेजू म्हणटा हांव बरो गवळी आनी बकऱ्या बसत तो आपलो जीव दिता. ऐकले. देखून हांगा पळया जेबे देवाचे थंयसर 2 जाण पूत आसतात न्ही. 12 जाण पुता पैकी तिका आवय खंयची कंत. ह्या 2 जाणां पुतांची कंत. एकल्याक उजव्याक एकल्याक दाव्याक बसय जाय वय मू. पूण पळया न्ही ऐका हें कितें घडटा. मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 20 आनी 4 तावन 20 आनी 8 मुसार आमी आयकुया. मॅथ्यू 20:24-28 पळया न्ही
जेजू थंय कितें सांगता हिका पळय ही अशी उलयतना जेजू कितें सांगता पळय तर 10 जण हे ऐकून पळय हा हे आयकोन या दोग भावांच्या रागान पेटले. पळय रागान पेटले. देखून जेजून तांकां सगळ्यांक सरशी आपोवन सांगले, हा. संवसारीय अधिपती लोकांवयर बलात्कारान अधिकार चलयतात अधिकार चलयतात आणि तांचे व्हड मनीस हा. आपल्या हाताक लोकांक अडचण धरतात. हे सगळें जावंक जायत संवसारान जावंचें ती पूण सोम्या तें असल्यान अशें जावंक नजो म्हणून म्हणटा पूण तुमचे मध्ये तशें जायना. तुमचे मध्ये अशें जावं नजो. आतां देवाचें उतर आमकां हांगा आमचे मध्ये अशें जावं नजो. हांव व्हडू तूं ल्हान म्हणून जावंक नजो मोगाच्या भावा भयणो. आमी सगळीं क्रिस्त थंय समान भाव आनी भयणी. क्रिस्त थंय कोणें क्रिस्ताक आपणेला जाके वापरी ताचे थंय मात्र हें बदलावण येता. सोम्याची देख घेवंक शकता. हांगासर आमी शिकपी तो तितलो शिकला वो शिकोवना. आतां हांगासर आमी पळयल्यार आमी 5 जाणां देवाचे उतर दिता. ह्या 5 जाणांक तुमी थोडे म्हणचे फादर हांव भारी शिकला भाव आंड्रू इतलो शिकला तो आमी म्हणचे आमी कांय शिकोवना जाल्यार पळय अशें आमी बदल करूंक आसा की सोम्याच्या सेवकांक म्हणजे जेजू कितें म्हणटा जेजू सर्गा संवसार धनी जावन तो कितेंच नैवेल्या पर्यंत जियेलो वयमू. तर आज आमी कशें जिये जाय ही जेजूची देख मोगाच्या भाव संवसारा रितीन पळयल्यार शिकपाक मुखार दवरता वयमू. ताणें केल्लें बिजनेस ताचें शिकाप ताचें बॅलन्स ताचें अधिकार ताची पदवी हें दवरता. पूण सोम्या मुखार तें झिरो. पूण सोम्या मुखार तूं खालतो जाता जाल्यार आमी सगळीं सोम्या सवें खालतीं भाव आनी भयण मात्र. गरजे तिकीत मात्र मोगाच्या भावा भयणो कित्याक तें मोगा विशयान तुमी आयकलां वयमू. सर्वश्रेश्ठ कितें जावन आसा मोग. जर तुजे मोग आसा जाल्यार देखून आनी मुखार कितें उरलें. पूण तुमचे मध्ये तशें जायना. जायना. तुमचे मध्ये वर्त जावंक अपेक्षित वर्त जावं अपेक्षित तो हेरांचो साकर जावं हेरांचो साकोर जावं आणि तुमचे मध्ये पयलो जावंक सोदता तो तुमचो गुलाम जावं. कसले उतर जेजू सांगता पळय आज देख पळय जेजूची देख पळय. सोम्या मुखार आमी सगळे खालते जायचे मोगाच्या भावा भयणो. जर तूं खालतो जाता मात तुका देव वर्तो करता. देव तुजें फाताक पळयता तुजी फाटलीच्यानी देव पळयता. तूं सोम्या मुखार वळखलाय जाल्यार खालतो जालाय जाल्यार दाविदाक कांय जेजून फाटी सोडले. पेद्रूक 3 पटी नकार केल्लें. पेद्रूक ताका सोडले बऱ्यांतल्या बरें ताका दिलें गिना जिवीत दिलें गिना. म्हजो मोकरताय गी म्हजो मोकरताय गी म्हजो मोकरताय गी. पेद्रूक राग आयलो जेजूक राग आयिल्लो. पेद्रूक रागान सोम्या निमाणें सांगला न्ही सोम्या आमी कोणाची वचूं. तुज्या लागीं आसात उतरां सासणाची जिविताची. हें घालतेपण हें ल्हानवीक ल्हानांक मात्र देव उंच उबारता. तुमी हांगा पळोवन आसात वय मू. आतां तुमी सगळीं ल्हानच आतां सगळ्यांक हांगा उबें रावंक जायना. आतां हांवें म्हणचें कितें म्हळ्यार आमी इतलें खालते जाताना हांगा व्हडलो येना ल्हान ना आमी सगळे सोम्याच्या एकवटान बापाच्या पुताच्या पळयतात एकवटान वय मू. हां अशें आसता. देखून पळय जेजूची देख आनी एक आमी घेवया. फिलिपी घरां बरोवन सांग पावल सांगता वचो 2 वड 5 तावन 8 एका. फिलिपियन चॅप्टर 2 5-8. तुमचे मन क्रिस्त जेजूचे मन जावं. जावं सैमान तो देव तरी त्या समासंपणाक तो लब्धून रावलो ना. बगार मनशासारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी पूर्णपणे खाली गेलो. कांयच दवरुना. एक तेंबो रगत दवरुना. एक तेंबो उदक ताच्या थंय दवरुना. ताणें संपूर्ण तरान ताणें आपणाक खाली केलो. सर्गा संवसाराचो धनी पापाचें खत खत नातलेल्यान. आज मोगाच्या भावा देवाचें उतर आमी आयकतना आमच्या गुंड्यान काळजाक आमी व्हरतना लागतना अशें जायजें तुजें म्हजें जिवीत. आज सोम्याच्या सोम्याक वळखल्ल्यांनी उरल्यांक आमी सांगना. कोणें सोम्याक वळखलां इतलें खालतेपण जोडी जेगी तितलें कालतें जाल्ल्याक मात्र देवान ताका उंच उबारलो मोगाच्या. हें आमच्या मती घेजे. आनी मुखार मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच खालतो कर मरणा पर्यान कुर्साच्या मरणा पर्यान तो विधेय जालो. पळय म्हाका पुरो विधेय जालो वय मू. कोण सोम्याचें उतर पाळटा आयकता आनी पाळटा ताका मात्र मोगाच्या भावान तारण जातलें. कित्याक सोम्याचें उतर आयकून तें पाळी नातलेल्यांक हें तारण असो तारण मेळना. उडास दवरा. हिब्रू 5:8-9. हेब्रेवां बरयलें पत्र वचोर 5, 8 आनी 9. पळया तो खाराण जालो. आज तो खाराण जाला जाल्यार आमी त्या वाटेन आमी चल जाय. हिब्रू 5:8-9. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे ससलेल्या कश्टा वरवीं विधेयपण कितें तो शिकलो तो शिकलो आनी संपूर्ण खंयच्या शिकाराक पावता ताका उबारतस
ताचे उतर पळतेल्या ताचे समेस्तांक उतर पळतेल्या मनशांचे उतर पळतेल्या नाही, पवित्र पुस्तकाचे उतर पळतेल्यांक समेस्तांक समेस्तांक एकल्या दोगांक न्ही मोगाच्या भावा बिणो. जे कोण सोम्याचे उतर ऐकता आणि ते उतर पळता तसल्या समेस्तांक ससनाचे तारणाचे कारण तो जालो. खाराणाचे तारण तो जालो. देखून जॉन 3:16 आता ऐकूया. जो शुभवर्तमान आवाजवर 3:16 देवान संसार सोयी मोग केलो की संसार असो म्हळ्यार तुझो आणि म्हजो सगळ्या मनशा कुळाचो मोगाच्या एवढा दवरली. संसार असो म्हळ्यार रूख असो झाडांचो न्ही, संसारात असल्या मनशा कुळाचो मोग केलो की हा. ताणे आपल्या एकलेच पुताक ओपून दिलो. हा. ताका सत म्हणतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, नास जायना जावच्याक, बगार ताका ससनीक जिवीत मेळच्याक. बगार ताका सासणीक जिवीत दिवच्याक. तो सासणाचे जिवीत दिवंक आयिल्लो मोगाच्या भावा म्हणून आयलो मात न्ही, ताणें आमकां दिवन तो गेलो. आतां हे सासणाचें जिवीत आतां कोणाच्या हातान दिलां ताणें? आमच्या हातान दिलां. आमी जोडी जाय. सोम्याची देख आमी घेता आसतना हे सासणाचें जिवीत तुजें आनी म्हजें जाता. जेजून हर एका मनशाचें वजन वयलें गिना. कोणाक डावट आसा की? डावट आसा जाल्यार मातेव 11:20-8 वास पळया. कोणाक हें डावट आसा जाल्यार सोम्यान कोणाचें वजें वोवना म्हणलें डावट आसा जाल्यार हें उतर ऐका. मॅथ्यू 11:28 येया म्हजे सरशी, येया तुमी म्हजे सरशी, म्हजे सरसी, समेस्त तुम्ही कष्ट केल्यानो समेस्त तुम्ही कष्ट केल्यानो आणि वजन आणि ववयतेल्यानो वजन ववयतेल्यानो हांव तुमकां विशेव आणि दितलो. हांव तुमकां विशेव दितो. दितलो म्हळ्यार दिला हांगिना. विशेव म्हळ्यार कितें? आमकां घरा वचून बगो दितोंक न्ही, तो विशेव न्ही, सस्नाचो विशेव. सोम्या सवे सदांकळ रावचे भाग. खंयचे कश्ट आसा जाल्यार मोगाच्या भावण जेजू सरशी येया. मनशा सरशी वसा नाकात. या पुणा तुमी मनशा सरशी कोणा सरशी वचून कश्ट सांगा नाकात. सांगोंक आसा जाल्यार कोणाक सांगा नाकात. येया जेजूच्या पांयां धडा. तुवें सांगच्या पयलें जेजू तुजी कश्ट जेजूच पळयता. कशें वेचीक पुताक न्ही गी, कशें जाकेवाक कश्ट नातले. जाकेव आनी कितें मेळटा म्हणून गेल्लो जेजू सरशी जावं पुरो. पूण जेजू मेळटा ताणें सोडलें, पुरा सोडलें. मागीर ताका कांयच नाका म्हण जालें. पूण तुजे कश्ट घेवन जेजूच्या पांयां तळा तूं येताना मोगाच्या भावा भयणीनो पळय. आनी कितें हांगा फाटीं वास जाली वळू तेंत 9 वळ वास. हिब्रू 5:8-9 वास. आणि संपूर्ण कायच्या शिकाराक ताका उबारतस ताचे उतार पळतेल्या समेस्तांक ससनाच्या तारणाचे कारण तो जालो. तो कारण जाला. कित्याक आमचें वजन ताणें ववयलां. देखून गलाशियन्स 6:1-2 तुमी हेरांचें वजन ववया म्हणटा. मनीस वोवंक तयार आसा? बायलो मनीस संवसाराक लपतलो मनीस आनी एकल्याचें वजन वोवंक तयार आसा? तो तयार ना. पूण तुका आनी म्हाका हें भाग. आमी ववय जाय हेरांचें वजन. हांगा सोमी म्हणटा सोम्याच्या सेवकांनी कोण सोम्याचो मोखरतेल्यांनी हेरांचें वजन वोवंक आसा. गलेशियन 6:1-2 भावा भयणीनो, भावा भयणीनो, कोण एकलो कांय सूख आदारतना आ. समटात जाल्यार तुम्ही आत्मीक स्वभावाच्यानी हळवायेन ताका भूत सांगची गरज. पळया हळवायान ताका बूध सांगची गरज. कोणी सांपडो जाल्यार खंय सांपडला जाल्यार ताका तुमी कितें करी जाय? कितें करी जाय? ताका बूध सांगा जाय. हळवायान बूध सांगतना बूध सांगल्या पण आमी ती बूध कितें करी जाय? सोम्याक जो वळखले बूध स्विकार करतात. सारखे मतीन दवरा. जेजूची देकी जेजून तितविलें गिना, बेश्टलें गिना, चाबूक घेवन मारलें गिना, दवंडायलें गिना. कित्याक तें शुद्ध जावच्या खातीर. तुवें आनी हांवें शुद्ध जावच्या खातीर. आनी मुखार सांगतास तू काही तसली ताळणी हे नाशी. आ. तुजे वयर तुवें दोळो दवरची गरज. एकामेकाचे वजे ववया एकामेकाचें वजन ववया. अशें क्रिस्तचो उपदेश तुम्ही पाळटल्यात. पळय अशें तुमी पाळटल्यात क्रिस्ताचो उपदेश. एकामेकाचें वजन म्हळ्यार कितें? काली कुडी कितें पळोवंक वचनाकात. जायते जण कुडीचें बरेंपण खाण घेवन मोगाच्या निमाणें गडये खालच्या मरणान म्हाका एंत बगलें इतलें बरें जावन येतली ग्रेस आस्त बदी करून कोणाक खंय सरी तर आत्म खंय येतलो म्हणल्यार आतां आमकां खळी जायचें मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून जो आमच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 13 30-3 30-4 ऐका. जेजून सांगिल्लें उतर कसलो एक उपदेश दिलो पळय ऐका. जॉन 13
33-34. मोगाच्या भुरग्यानो हा. आनीक थोडोसो वेळ हांव तुमचे सांगात आसा आणि थोडोसो वेळ तुमच्या सांगात आसा. उपरांत तुमी म्हाका सोदतल्यात पूण हांवें जुदेवांक सांगला ते हा. तुमकांय हांव आतां सांगता आता सांगता हांव वेचे कडेन तुमच्यान येवंक जायना जायना. एक नवो उपदेश हांव एक तुमकां नवो दिता उपदेश हांव तुमकां दिता. एकामेकाचो मोग करा हा. जसे हांवें तुमचो मोग केलो तशे तुमी एकामेकाचो मोग करा पळया हांगा हें घडीत आसा न्ही. जसो हांवें तुमचो मोग केला हे सण सोडला लोकांन. संवसाराच्या मनशांनी जसो हांवें तुमचो मोग केला हे सोडला. एकामेकाचो मोग करा न्ही. एकामेकाचो तूं मोग नासतात. पूण जेजूचो उद्देश कितें? हांवें कसो तुमचो मोग केला. जेजून कसो मोग केल्लो? निमाणे ताचो ज्यूस ताणें दिल्लो. असो कोण करूंक शकता की? आज मोगाच्या भावा बिणो वर्सा वर्स आमी करचें आचरण आपलें तें आचरण जावन उरोंक नजो आमच्या जिवितांत तें बदलावण हाडी जाय. आमी सोम्यातें ये जाय. सोम्यातें थीर रावत जाय. भावार्थांत आमी थीर रावत जाय. परची शिकून आमी आयकल्या बाप पूत पळयतो तुमकां विंगड करूंक जाता. ह्या भावार्थांत तुवें आनी हांवें आसत जाय. हें आत्मीक भावार्थ मोगाच्या भावा बिणो. संवसारांत मोग करतले जायते आसात. जायते आसा संवसाराचो मोग. जायतो आसा मोगाच्या भावा बिणो. हें शाश्वत न्हय. शाश्वत सोम्याचो मोग. देवाचो मोग. मागण्यांत पळय सांगात देवाचें उतर आयकोवच्या वर्तें दुसरें कांयच ना. आसाय देवाचें उतर आयकतना आमकां दूख येता की संतोश जाता? कोणाक दूख येता पळय तांकां बरेंपण जायना मोगाच्या भावा बिणो. देखून 2 कोरिंथियन चॅप्टर 8 9 वळवास 2 कोरिंथियन चॅप्टर 8-9. तो ग्रेस्त हा. तरी तुमचे खातीर तो दुर्बळ जालो कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची पळया खुशी मोगाच्या भावा बिणो. पळया न्ही तो दुबळो जालो कित्याक? आमकां ताणें ग्रेस्त करच्या. खंय ग्रेस्त करूं जाय आमकां? आमची ग्रेस्त कशी? संवसाराची की आत्मीक ग्रेस्त काय? आज आत्मीक ग्रेस्त काय आमकां वाडयला. जेन्ना तूं आत्मीक ग्रेस्त काय वाडतना तुका संवसारांत काय उणें आसा? हांवें येताना काय अण्णा येयला येताना तर सगळें आसलें की ना. आतां फाटी येताना हांव व्हरूंक जाता आनी येतल्या हांगा आसा की ना. तर कित्याक आमकां खंत? कित्याक आमकां? देखून मोगाच्या भावा बिणो सोम्या सोवें काडिल्लो वेळ केन्नीच निर्पळ जायना. जेजूक मेळची आशा तूं धरून येताय केन्नाच निर्पळ जायना. आमी काल मनशाच्या चिंताप तशें जालां. मनशाची चिंताप ओ म्हाका ग्रेस काय ना जायचे न्ही गी. म्हाका खाम ना. म्हाका तें ना हें ना. कांय नातल्यार व्हडणें मोगाच्या भावा बिणो सोम्य आसल्यार पुरो. जेजूचो मोग तुका आसा. तुवें मागीर दुसरी खंतच नाका. म्हाका एक हेबटी अशें चिंता आतां पळय पयलीं आमकां खळीच जायना जाल्यार मागीर आमकां दूख येता न्ही गी. हेज्या व्हडलें घर जाय आसलें गी म्हूण बगता. म्हाका ताता बगता हर एकला बगता. पूण आमी ताका चिडको रावताय ना. आमी कोणा चिडकल्या? हांव सोम्याक चिडकल्या. देखून रोमन 15:1-3 ऐका. भावार्थान बलवंत असलेल्या आमी भावार्थान अस्कत असलेल्यांचे अवगण सोसून वरीचे ह्या विशयान आमी स्वार्थी जावचे न्हय. ना हाच्या बदलाक हर एकल्यान आपापल्या पेल्या विशयान चिंतून आपापल्या पेल्या विशयी चिंतून. कोणाच्या विशयांत? हांगा सारकें आयक. आपापल्या पेल्या विशयी चिंतीचे. आमी सगळ्यांक वचून चिंतून आमी मागीर फंडाक पडटा. हांगा उत्तर देवाचें परत तितची वळवा आसा. हाच्या बदलाक हाच्या बदलाक हर एकल्यान आपापल्या पेल्या विशयान चिंतून आपापलो पेलो. समजले? आपापलो पेलो. आतां उतर आसा हांगा कोण जेजू सांगता न्ही की कोण म्हजो भाव कोण म्हजी भयण वय मू. देवाचें उतर आयकतात तुमी हांगा बसतात. तिनच म्हजो भाव म्हजी आवय भाव सगळे वय मू. पूण हांगा देव उतर म्हणटा आपापलो पेलो. आतां वास ताच्या बरे आपापल्या पेल्या विशयान चिंतून चिंतून ताच्या बरेपणा खातीर हा. आनी ताका भावार्थान वागोवचे खातीर भावार्थान तुवें वागयचें. बरेपण म्हळ्यार हांगा भायल्या रितीन आसा वय पूण चड गरज भावार्थान तो आसा गी. भावार्थाक तुवें हाडी जाय. आतां भावार्थ आमकां आसा म्हणून आमी उसांबळ जावचें की न्हय. भावार्थ आसलेल्यांनी भावार्थ नासलेल्यांक ती देख दी जाय. जेजून दिल्ली देख ती. हां भावार्थाक भावार्थान वागोवचे खातीर वावरूंक उर्बे जाय. हां उर्बे जाय जाली गे.
कित्याक क्रिस्तांनी आपणाचे बरेपण सोदले ना, क्रिस्ताने आपणाचे बरेपण सोदूंक ना, बदलाक हेरांनी तुजी केल्ली ती निंदा म्हजे वयर पडली. ही पवित्र पुस्तकाची उतरां ताका लागू जाली. कोण्या मगाच्या भावा म्हणून पळय ताणें आपल्याचें बरेपण सोदलें की केन्ना सुद्दां हेरांनी कोणेंच नाच जावन वचो भगार हर एकल्यानी सासनाचें जिवीत जोडीचें वय मू. ह्या खातीर तो देखो न्हू आमच्या जिणयेंत हर एका वेळार आमचे दोळे खंय आसाचे सर्वस्परात ताच्या उतरांत आसा जे म्हणटा हिब्रू 12:2 पळयका आमचे दोळे सदांच त्या जिवन जेजूचेर आसूं दीत. आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी कसोया तसो आमच्या भावार तसो आरंभ आनी आमच्या शेवट. भावार तसो आराम आनी अंत तोत्तू त्याचेर आमचे दोळे खसयतना ताचेर जिवन जेजूचेर भावार्थ आमी दवरतना आमकां मागीर उणें जायना. कीर्तन 30:4-5 कीर्तन 30:4-5 ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परसळतले. म्हळ्यार ताचेर म्हळ्यार कोणाचेर जेजूचेर सोम्याचेर. तुमचे लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदीस घालची नात. तुमची तकली केदीस तुमी पोंदा घालची ना. हे देवाचे उतर जावन आसा. कित्याक सोम्याक वळखत आसतना जावं पुरो तुका कश्ट आयले तुका अन्याय जाला लज बगल्या कितें जाला जाल्यार तो विश्वास सोम्याचेर तूं काडी नाका. दवर तूं सोम्याचेर. कित्याक जेजू सांगला न्ही की सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तूंय बाचाव जातलोय तुजें घराणें बाचाव जातलेंच. कोणाय तुका तें आडोवंक जायना जर तुवें त्या सोम्या जेजूचेर म्हळ्यार खंयचो सोमी जिवंत देवाचेर जिवंत सोम्याचेर बापाच्या उजव्या बसलेल्याचेर तो आसा थंय आसाम आसलेल्याचेर ताचेर तो भावार्थ तूं दवरताय जाल्यार तूं हांगासर तूं निराश जायनाय तूं लजेन पडनाय. बगार सर्व सोम्याचेर भावार्थ म्हळ्यार ताचेर नदर लायतना तुजें मुखामळ परजळतलें. परजळलां ना मैजेचें पळयलें आमी आयकलां आमी शेणे बरोबर वता देंवन येताना ताका कळीत आशिल्लें पूण पळयतल्यां कळलें की ना आज तुजी म्हजी नदर ताचेर आसूंक जाय. मगाच्या भावा भयणीनो तिता बरयलें पत्रावस्वर 2:14 आयका. आपणाकच ताणें आमचे पसून बलिदान कसो भेटोवन दिलो सर खोटेपणांतली आमकां सोडोवच्या खातीर आनी आपणाक मानवता आनी बऱ्यो करण्यो आदारूंक उर्बेतात आसली एक पर्जा विंगड करून दवरचे खातीर ताणें हें केलें. पळया न्ही आमकां विंगड करून दवरच्या खातीर ताणें हें केलें. आज मोगाच्या भावा भयणीनो गुंपिनाली गोविंद जावंक आमकां जायना. कित्याक आमी विंचून काडलेली पर्जा आमकां ताणें विंगड करून दवरलां. विंगड केल्ली परत गुलामपणाक वचोंक जायना. तुका विंचून काडलां आपणा सांगात आसच्या खातीर कित्याक सोम्यान कित्याक 12 विंचल्लें सगळं सांगात रावच्या खातीर की सोम्या सांगात रावच्या खातीर. आज तुका परत तितू वळवास कित्याक आमकां विंचून विंगड केलां पळया. विंगड केल्या मागीर आमी परत संवसाराक लब्ध जाता जाल्यार सोमी कितें म्हणटलो मागीर आमकां आयका. आपणाकच ताणें आमचे पसून बलिदान कसो भेटोवन दिलो. आमच्या खातीर ताणें ताकाच बलिदान कसो आमकां ताणें भेटोवन दिलो. सर खोटेपणांतली सर्व खोट्यापणांतली आमकां सोडोवच्या खातीर आमकां कसं जालें सगळं संवसाराचें खोटेपण ताणें सोडयलें की ना. त्या खोट्यापणांतल्या गुलामपणांतल्या आमकां सोडयलां परत आमी त्या खोट्यापणाक वचचें की आनी मुखार आनी आपणाक मानवता आनी बऱ्यो करण्यो आदारूंक उर्बेतात आसली एक पर्जा विंगड करून दवरचे खातीर. विंगड पर्जा आमकां आमी विंगड विंचून काडली रायाळ याजक वर्ग ताणेंच आपणाचो लोक म्हण विंचून काडलेली एक कितें म्हणटात पवित्र राष्ट्र. आज विंचून काडलेली पर्ज जावन आमी आज विंचून काडल्या पर्जेनी कितें करीत जाय सोम्याची देख दी जाय आमी हेरांक मोगाच्या भावा भयणीनो. येया जेजू सशी रावा जेजू सशी येया जेजू कायका त्या जिवन जेजू समें त्या बापाच्या पुताच्या पोयताच्या म्हणजे एकवटांत रावा दुसरो एकवटू सोडा सांडा. कित्याक जेजू म्हणटा हांव बरो गवळी हांव म्हज्या शेळयां पासून जीव दिवंक आयला म्हणटा जेजू. जोहान शुभ वर्तमान स्वर 10:14-16 आयका. जॉन 10:14-16 हांव बरो गवळी जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्या बकऱ्याक वळखता आनी म्हजे बकरे म्हाका वळखतात. म्हज्या बकऱ्या पासून हांव म्हजो जीवच दिता. बकऱ्यां पासून पळया न्ही की जेजू कितें म्हणटा काली बकऱ्यां पासून म्हळांगी म्हज्या बकऱ्यां पासून. आज आमी ताची मोगाच्या भावा भयणो ताच्या उतरां आमी जिवची. म्हज्या बकऱ्यां पासून हांव म्हजो जीव सुद्दां दिवंक आयला.
या हिंडान नातले हेर बोकरे पळय, म्हाका आसात. या हिंडांत आता हांगा दाखोवच्या या हिंडांत नातले आनीक बकरे आसात देखून त्या बकऱ्यान या हिंडाक हे जे या हो हिंड म्हळ्यार खंयचो हिंड पुनारूर हो फादर जेरीचो हिंड न्हय सोम्याचो हिंड देखून थंयसर आज पळया न्ही दायज वडलांत आज ती जिविताची जर परत वळटा कित्याक सोम्याच्या हिंडांत हेरांनी येवच्या खातीर आज या हिंडांत सगळ्यांचे चिंता कितें जेरीच्या हिंडांत जेरी फादर जेरीच्या हिंडांत न्हय या हांगा ब्रदराच्या हिंडांत न्हय हांगा आसले आमच्या हिंड वो आमचो हिंड न्हय आमी सोम्याच्या हिंडांत आसा आमचो खरो गवळी जेजू जावन आसा तितू वळवास या या हिंडान नातले हेर बोकरे म्हाका आसात. हेर बकरे पळय या फादर जेरी म्हाका कसलें एक देवान एक काम केलें पळय म्हाकाच्या भावा भयणीनो हेर बकरे आसात तांणी नाश जावन वचो तांणी नाश जावन वचो म्हणल्या खातीर हांगासर सोम्याच्या हिंडाक येवच्या खातीर आनी तांकां हांवें लागीं हाडिसे काय हांवें आं तेय म्हजो ताळो आयकतले ते एक दीस ताळो आयकतले आनी अशे एकच इंड जातलो एकच आनी हिंड. एक गवळी. एक गवळ्या काल रावा मगाच्या भावा भयणो सगळ्या संवसारांत कितले गवळी आसात एक एक गवळी एक एक वाट वर येतात पूण जेजू बरो गवळी एकच वाट हांवच वाट सत आनी जिवीत म्हजे मारिपात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापासाची वचोंक जायना जॉन 14:6 जेजून ताका जाप दिली जॉन 14:6 हां हांवच वाट सत आनी जिवीत म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. साध्य गे तर हे उतार सत वाला सगळ्या संवसाराच्या मनशांनी वळख जाय आनी ह्या हिणांत येत जाय जेजू म्हणटा हांव बरो गवळी म्हणटा सोमी जीव म्हजो दिता शेळ्यांक म्हज्या वळखतात तांकां त्यो वळखतात म्हाका जशें बाप म्हाका हांव वळखता ताका हाबागी कितले माया मोगान एकवटान जियेवचे हाबागी कितले माया मोगान एकवटान हाचे प्रास मेळचो ना मोग व्हरतो पेल्या पासोत जीव दीत कोण आपलो खरा मोग तुमी जसो हांवें केलो उपादेश हो म्हजो तुमकां हांवें दिवचो वसा तुमी सगळ्या संवसारार सुवार्ता गाजोन गांवान गांवार मेळटलें तरी संकश तुमकां साबार सुखसो ना तुमकां म्हजो दैवीक आदार हाबागी कितले माया मोगान एकवटान मोगाच्या भावा भयणीनो जर आमी सोम्याचे खऱ्या पाटलादार वय जाल्यार कोणाच्याच बेश्टोण्याक आमी भिवचे ना कित्याक सोम्याक सांबाळो सांगता सोम्या मनशांच्या बेश्टोण्या कुशीन तूं लक्ष दी सोम्या आनी तुज्या सेवाक आनी तुजें उतार धैर्यान सगळ्या संवसाराच्या पंथान पंथ परगड करूंक तांकां करपा दी. आज ह्या फादर जेरी मुखांत एक उलो जाला न्ही पळया ही सुवार्ता सगळ्या संवसाराक कशी पावतली पळया हांगा कितें म्हणटा कांतरावय पूण सोम्याच्या पाटलादारांनी भिवची गरज ना भिवची गरज आसा तुमी साक्ष दिल्या जाल्यार तुमी भिवची गरज आसा कित्याक एकलोच तो खरो गवळी एकच तो ताचे सगळे आमी हिंड एकच हिंड जाय एकच हिंड जाय एक गवळी जेजू गवळी बरो गवळी वे मो त्या हिंडात आमी आसा जाय मोगाच्या भावा भयणीनो देखून पळया न्ही कोरिंथकारांक बरयलें दुसऱ्या पत्रावसोर 5:20-2 पातकाचें खत नातलेल्याक आमच्या खातीर भेटला आमच्या ते पातकाचें खत घाल आमच्या भितर पाताक खंय म्हण एक जागो मेळत गी सोदल्यार जेजूक जाल्यार असल्या पातक्यां खातीर पाताक नातलेल्या रगत वरयला ऐका पतकाचे कथ 2 नातलेल्या Corinthians chapter 5:21 पतकाचे कथ नातलेल्याक देवान आमचे पसत पतकाचे बलिदान केलो अशे आमकां ताचे उद्देशी देवाचे नितीवंतपण जोडलेली परजा जायशी केली. कोणी मग असलो मोग कोणी केलाय आच्या वर तो कोणी मोग करूंक शकताय जेजून केल्ल्या परी मोग वे मू असं कोणूच दिवंक सकना मगाच्या भावा आनी कोणूच दिवंक सकना देखून जेजून आमकां देख दिल्या ती देख आमी घे जाय. सो मी कितें म्हणटा तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार हांव तुमचो मोग करना गे तो करता गी ना
हा आज ह्या मोगात आमी आसा जे मोगाच्या भावा भयणीनो देखून पळया न्ही की आमकां ही सुडका ही सडवणू खंय तान आयल्या केवल जेजू तान आयल्या वयनी गी आमकां आयकोंक मेळटा पळया इजायांत आमी 53 ते 4 तावन 10 म्हणसर आमी आयकल्यार आतां एक 4 वळ वास आतां वेळ ना तुमी बरोवन घाण घेया इजाया 53 4 टावन 10 म्हणसर आमी आयकल्यार खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले तर आमी हेरांच्या खातीर कश्ट भोगत जाय नाका हेरां खातीर न्हय सुवार्ते खातीर आमी कश्ट भोगत जाय मोगाच्या भावा भयणीनो ही सुवार्ता पर्ग करतना कोणाक भियोंक ना कोणाच्या फायद्या खातीर न्हय ही सुवार्ता सोम्यात तुवें रावच्या खातीर तुवें साश्टाचें जिबी जोडच्या खातीर ही सुवार्ता सोम्या रावच्या खातीर ही सुवार्ता न्हय आमकां मनशांची सभासकी मेळच्या खातीर कोण मनशांच्या सभासकी खातीर मेळटा जाल्यार तुका हे साश्टाचें जिवीत मेळचें ना जेजू कोणाच्या काल्याक भियेलो गी या जेजू कोणाच्या पक्ष घेतली गी ताणें खंडन केलें गी ना हाय खाटा खाटा म्हणलें गी ना आज तुम्ही मुखार मागीर वाचा परत तितू वळ वास खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले हा. आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो केस्त भोगोन आसलेलो देवान मार दिवन सतायलेलो हा. म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतल्या हा. पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो वळ्या पुरो आमच्या अपराधा खातीर ताका वेदलो आनी आमचे खातीरच तो मरण पावलो वय मो आनी आमकां ताणें सुडका दिली सडवण दिली मात्र न्ही बसयल्लें जिवीत हांव आयलां तुमकां बरोवन वमतोवच्या मागपान तें जिवीत दिवंक म्हणून तेंच जिवीत सोम्याक वळखून त्या सोमी जावन असो बरो गवळी कसो तुमी तुमचो मोग तसो तुमी हेरांचो मोग करा कसो जेजून सांगला तितलो देख आमी घेवया आनी खंडी जावन हें सश्टाचें जिवीत देव आमकां दितलो बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन